आता आमी आसा जीएमसी कडेन बांबोळे हांगा आनी तुमी पळयता आसतले हो जो NA66 हायवे आसा आनी ह्या NA66 हायवेचेर उदक भरलां आतां कंटिन्युअसली गेल्या त्या वर्सा पासून आमी सांगलेले PWD की हांगा उदक भरता म्हणून तरी पूण सोल्युशन कांय जावंक ना. तो डिजायन आसा हो NA66 जो बांबोळे स्ट्रॅचर आसा हो फेलियर जाल्लो आसा आनी हे परत परत हेज्या पयलीं पासून आमी सांगलेले आसा मिनिस्टराक पासून सांगलेले आसा. बट हो जो डिजायन फेलियर डिजायन आसा तेजी जबाबदारी कोणूच घेयना आनी आयज तुमी पळयता आसतना आमी पासून उदक भरला तें कंटिन्युअसली हेज्या पयलीं 2-3 दीस जाले अशें परत उदक भरलेलें मागीर ती ड्रेनेज आसा ती क्लीन केली. बट हो जो आसा हो प्लॅटो आसा तुमी पळयता आसतलो प्लॅटो प्लॅटोर पासून उदक भरता हांगा स्लोपींग दिवपाक जाय न्ही. मात ह्या ज्या स्लोपिंगाचेर हांगा तुमी पळयता आसतले असो गेल्लो आसा आनी त्या कारणाक लागून हांगा उदक जें आसा तें भरत उरता. आतां सगळ्यो ज्यो गाडयो वयता जावं सगळो ट्रान्सपोर्ट आसा तांकां खूब त्रास जाता कारण हो जो जीएमसीचो जो स्ट्रॅच आसा तो सामको बिजी स्ट्रॅच आसता. हांगा खुबशे पेशंट आसता कितलेशेच जीएमसीन कामाक आसता डँटलान कामाक आसता हे सगळे हांगाल्यान वयता जावं नॉर्मल ज्यो वेहिक्युलर हें आसा हो सर्वीस रोडाचे थ्रू वयता. बट तरी पूण जो PWDचो हे हायवे अथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार हेजेर लक्ष घेवन हे हो जो फेलियर ऑफ डिजायन आसा हो करेक्शन करपाक जाय आसलो. मात आजून पर्यंत कांय केल्लें ना गेल्या त्या वर्साय सेम जालें आनी आतां पासून सेम जाल्लें आसा. हांगा टनल्स बीन सगळें मारलेले आसा पूण स्टील हें उदक हांगा वॉटर लॉगींग जाता आनी सगळे लोकांक त्रास जाता. आमी हेजे बाबतींत जो आतां विधानसभेन कॉलिंग एटेंशन काडटले कित्याक हो तुमी पळयता आसतले बसीन बसून हांगा त्रास जाता कितल्योश्यो गाडयो वयता. हांगा ह्यो कदंबा बस आसा कदंबा बसी बसून हांगा कितलो त्रास जाता तुमी पळया कितल्यो वचपाक कित्याक ती एका हायट आसून बसून आनी मोटरसायकली गाडयांक कितलो त्रास जाता थोडे जाण आतां टनलांच्यान कोणाच्यान वयचें पडटा. हो सर्वीस रोड केला कित्याक लागून हांगा लोकांक जीएमसी कडेन वचपाक लागून सर्वीस रोड केला कित्याक नाजाल्यार दुसरे सायडीच्यान वॉल्क मारून येवचो पडटालो जो इतलो लॉंग डिस्टन्स पडटलो. बट हांगा आतां उदक भोदो हेज्या पण चड उदक आसलें बट आतां मातशें कमी जालें बट स्टील खुबसो त्रास जाता. आनी जो PWD मिनिस्टर आसा जावं डिजास्टर मॅनेजमेंट आसा आयज डिजास्टर मॅनेजमेंट खंय गेला आतां डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर खूब कितें सांगताले खूब खुबशीं भाशणां दिता CM बसून खूब फावट सांगता. मात डिजास्टर मॅनेजमेंट खंय आसा हे जो हो जो डिजास्टर हांगा जाल्लो आसा हांगा क्वीक एक्शन जावपाक जाय मात क्वीक एक्शन दिसना. तशेंच PWD मिनिस्टर जेन्ना PWD मिनिस्टर खुबशे सांगता की आपणाचे बाबतीन सगळे आमी क्लियर केल्ले आसा सगळें जाल्लें आसा मात हांगा खंयच दिसना PWD मिनिस्टर. लास्ट टायम तो ताका XMLA ताका फोन मारून आपयलो म्हणून तो थंय पावलो म्हणटा. बट जेन्ना हांगा असो हो डिजास्टर जाता तेन्ना आतां हांगा खंय कित्याक पावना. सो हो पॉलिटिकल जें आसा तें पॉलिटिकलूच करपाक सोदता काय कितें हो क्वेश्चन मार्क व्हडलो जाता. आनी हे जो मेन स्ट्रॅच आसा आतां हांगांतल्यान कितलेशे लोक वयता ह्या स्ट्रॅचाचेर आजून पर्यंत एक्शन कित्याक घेवना जो आजून पर्यंत हांगा जें उदक वॉटर लॉगींग जाता तेजेर आजून पर्यंत खंय ना खंय सोल्युशन हाडपाक जाय तें आजून पर्यंत जाल्लें ना. तुमकां मुद्दम फुडें वचून सांगिल्लें कितलो वॉटर जाल्लो आसा तो पळयता आसतले खंयच्यान उदक येता आनी हांगा उदक साठान उरता. हो उदक खंयच्यान थंय वयर हायट आसा हांगा सकयल गेल्लें आसा आनी परत वयर मातशी हायट आसा म्हणल्यार हांगा सकयल असो स्लोपी जाल्लो आसा स्लोपी जाल्लो आसा. आनी हो जो डिजायन आसा हाजे हे जे व्हडले आर्किटेक्ट आसा हे जे व्हडले इंजिनियर्स आसा हे इंजिनियरांक इतल्यो सॅलरी मेळटा आर्किटेक्टांक कन्सल्टंट्स म्हणून नेमता हायवेक लावून कितलेशे कन्सल्टंट आसतले कॉन्ट्रॅक्टर आसा आरे इतले तुमचे आसून बसून हांगा कशे प्रॉब्लेम जाता हें उदकाचो जो फ्लो आसा तो कसो सारको आसता. पयलू हेज्या पयलू जेन्ना हो हायवे नासलो तेन्ना उदक सगळें देंवतालें मात आतां हें उदक देंवना हांगा साठोवन उरता. आनी हो जो क्लियर कट आसा तो फेलियर इन डिजायन आसा जो डिजायन केल्लो आसा हे जो मेन फेलियर आसा आनी त्या कारणाक लागून हांगा सगळें उदक भरता. आनी हे जे व्हडले व्हडले आर्किटेक्ट जावं व्हडले व्हडले जे कन्सल्टंट तुमी नेमता हे फेल जाल्ले आसा हें करपाक लागलो. सिंपल प्रोसेस आसता ताका हायट सारकी दिवपाक जाय स्लोप सारको करपाक जाय हो स्लोप सारको ना आनी ताका लागून हो सामको प्रॉब्लेम जाता. सगळे वेहिक्युलर इतले आतां गाडयो वयता तांकां सामको त्रास जाता तांकां तुमी पळयता आसतले उदक सारकें व्हरोन उरलेलें आसा. आतां सद्याक तरी पावस पडना आनी पावस पडटा तेन्ना हेज्या पण चड उदक आसता मुद्दम तुमकां फुडें वचून दाखयता व्हरोन आतां
हांव मागता पीडब्ल्यू मिनिस्टरा कडेन जसो तूं लास्ट टायम विजीट करपाक गेल्लो तुका एक एमएलएन फोन मारून आपयलो तुमी बीजेपी खेळटा न्हू तसो हांगा येवन तुवें विजीट करपाचो हे तुमच्यानी अंडरग्राउंड टनल बांदला तेन्नाय सारके फेलियर आसलो आतांय हेय फेलियर आसा आनी जे पयशे आसा टॅक्स पेयराचे मनीस आसा ते फेल्ड पद्दतीन तुमी चलयता हेजेर कांयच सारके तुमचे जो हे आसा स्ट्रक्चर आसा जावं तुमी बांदपाचे आसता ते सारके जायना मागीर हेजेर आतां एक्शन कितें घेतलो हें कळपाक जाय पी डब्ल्यू मिनिस्टर की हे जो फेलियर फेलियर काम सारके करूं ना जावं हेचो कोण जबाबदार आसा आमी हेच्या बाबतींत एसेंब्लीन घालतलेच जो कॉलिंग एटेंशनान आमी घालतलेच की हेका कोण रिस्पॉन्सिबल आसा ही जबाबदारी कोणान घेवपाक जाय हें उदक भरता ती जबाबदारी कोणान तरी घेवपाक जाय आनी तेणें हे जर स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपाक जाय आनी तातूंतले बेगीन हें जें उदक भरता तें व्हरना तशें करपाक जाय आनी खंय ना खंय जो फ्लो आसा वॉटर फ्लो आसा तो सिस्टमॅटिकली हायट घेवन तेका सिस्टमॅटिकली दोनी सायडीच्यान वचपाक जाय अशें करपाक जाय कित्याक हो जो बांबोळेचो जो एन्टायर स्टेट आसा तो प्लेटो आसा आनी सकयल्यान जें उदक पयलीं सारकें देंवतालें आतां हें देंवना हांगा सगळें उदक भरलेलें आसा आपूण पळयला आसतलो हांव आतां हांगल्यान चलोन वयतालो आनी हांगा जो फातर आसा एक फातर ती जी काडलेली आसा आनी हांवूच तितून पडलो म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता हें कितलें डेंजरस जाल्लें आसा तें हांगा आतां आमी सद्याक कितें लायता पूण हांगा कांयच कळना उदकान कांयच कळना हांगा कितें जातलें तें आनी कोण कोणाक आनी कोणाक कितें जाय डॅमेज जाय हें सांगपाक शकना आतां आमी हांगा नॉर्मल झाडां जावं कितें लावन दवरिता पूण इतलें डेंजरस जाल्लें आसा फाल्यां गाडी पळोवंक शकता मनीस पळोवपाक शकता कोणाचें सुद्दां शकता इतलो डेंजर जाल्लो आसा आनी मात हे मिनिस्टराक कांयच खबर ना मिनिस्टर सुशेगाद आसा मिनिस्टर फक्त तेका फोन मारता पळय तेन्ना येता आमी जेन्ना आपयता तेन्ना दिता आनी हें म्हाका खबर ना तें कित्याक लागून दुर्लक्ष करता कित्याक ह्याच रोडा वयल्यान मिनिस्टर सदांच वयता पी डब्ल्यू मिनिस्टर सदांच वयता जावं सी एम बसून येता जें कितलेच फावटी वयता मात हें जें उदक भरता तें केन्नाच पळोवपाक जाय सो हेका तुमी कोणाक रिस्पॉन्सिबल आतां स्वता तुमीच पडलेले आसा हांगासर आतां आमी सांगलेले आसा हेच्या पयलू की पी डब्ल्यूडी जो डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी खरें म्हणल्यार फास्ट प्रॉम्प्ट एक्शन्स घेवपाक जाल्ले हें जे भरच्या पयलू कित्याक हो नॅशनल हायवे आसा हो असो सादो रोड ना हो सादो रोड आसल्यार दुसरे भशेन नॅशनल हायवे आसून बसून तेंची एक्शन आसा थंय टायम टू टायम जायना डिजास्टर मॅनेजमेंट आसा डिजास्टर मॅनेजमेंट असो जाला सारके एक्शन घेना प्रॉम्प्ट एक्शन घेना आनी ते सुशेगाद आसता डिजास्टर मॅनेजमेंटाक एवरी टायम आमकां सांगचें पडटा की बाबा हांगा हांगा इश्यू जाल्लो आसा म्हणून मात डिजास्टर मॅनेजमेंट कितें आसता की ते खंय डिजास्टर दिसता ना थंय येवन तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन एक्शन घेवची जावं पी डब्ल्यू डिपार्टमेंट हो जो डिजायन आसा हो डिजायन टोटल फेलियर आसा आनी हो जो आसा डिजायन आसा तो करेक्शन करपाची खरें म्हटल्यार पी डब्ल्यू डी डिविजनाची हें आसली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली मात ही रिस्पॉन्सिबिलिटी खंयच दिसना आनी अशें जे ट्रॅजिडी आसा ह्यो ट्रॅजिडी हेच्या फुड्यान जायत रावतल्यो कित्याक रिस्पॉन्सिबिलिटी डिपार्टमेंट जावं मिनिस्टर हें दोन करता दोन करी आसा लायव तो होल दोन करी लायव हेजेर करी आसा Thank you.
Thank you.